सिस्टरान बरे मोगान हो दवरलो आनी मादर ट्रेसा गेले हिंगा जायते मेमरीज जाय. शी हॅज वर्क फॉर द डेस्टिट्यूट, फॉर द ऑर्फन्स, फॉर द इन्फंट्स, फॉर लॉट ऑफ मदर्स विच वर दे ओल्ड. सो शी हॅज स्ट्रगल. सो ही आतां संस्था जी आहा ती मादर ट्रेसाकूच वचपाक जाय आनी कोणाकूच न्हू. कित्याक फुडले म्हाका खबर ना जायत चलता गोंयांत. हिंग बिल्डर लॉबी कोण घालपा जाता. सिस्टर येवपा सोदनाय आनी केसो काणयो त्यो काणयो ह्यो काणयो आम केसलो काणी आयकपा नाका. हे पोतून सिस्टरांक वचपा जाय. हिंगा कोणा बिल्डर लॉबी बी इनवॉल्व जावपा शिरपणा ह्यो काणी सांगून रिपेराच्यो आनी केसल्यो आमी कोताय. सगळो लोक मेन करपाक रेडी आहा करपाक हे रिपेर वर्क. जायत्या जाणांचे स्पेशली हे बिल्डरांचे दोव आहा सोन आमचे बॅकस्टेबर्स आहा हिंगा बॅक बायटर्स आहा. तेणी आमच्या मोदें राबोवन हो डिस्पोट केल्ल्या कडेन आहा दोड्यांनी. हांव नांव सांगना टायम येयलो म्हणून तेंच्याय हांव एक्सपोज कोत्तलो. Yeah, I am Dr. Odette Lobo. I am from Panjim. I was the one who has taken up this issue of the Missionaries of Charity from the day one, along with the support of activist Fidel Pereira and activist Marian Karnau. And the thing is that we have been following it up with the sisters at Calcutta and here at Goa. And the thing is that we have also met the president, who has said that he will give send a letter for reconsidering their decision and give them a time limit of 30 days. And the thing is that but nothing is mentioned that they will repair the roof because it is leaking a lot and it is getting flooded inside, and where the inmates are getting sick and they need a special care and everything. So so आमी कितें सांगलें तांकां की 30 days is very short, चड उणें. कित्याक आमकां कळूंक येयला की मादर जनरल कोण डिसायड करता ते इंडिया भायर आसा. ते इंडिया भायर आसा आनी ते येतले ऑक्टोबरान आनी 30 दीस चड शॉर्ट आहा. आनी दॅट्स वाय वी हॅव आस्क्ड द सिस्टर्स, वी हॅव कम विथ अ रेसोल्युशन हियर and we have to request assistance, and nobody was there. Only the staff person was there, Mr. David, because the committee people nor even the president was available here at the assistance. So we handed over to the staff who is there, one Mr. David, to hand over to the committee and to the president to reconsider their decision to wait till the month of October. But in the meantime, to send another letter to them saying that they will do the repair work, because they think, the sisters think that they will not do the repair work and they are unable to come here because it is not in a living condition, unfit condition. So the thing is that we request the president and the committee to send another letter to the Missionaries of Charity and to Calcutta to say that we are doing the repair work, and then only you all can re-enter here and continue with the social activity. So we request this committee assistance over to please reconsider our petition to grant time, and in the meantime to send them a letter, and also because Mother General is not here, she is coming back in the month of October. हांव मारियानो फेरांव. आमी डे वन सुटया. हांवें फिडलाक कॉल केलें बाबा मदर ट्रेसाचें हें जालें त्या दिसा सुटया. आनी डॉक्टर ओदेतार आनी आमचे बाय आहा नेन्स आमच्या बराबर येयल्ल्या कडेन आहा. ताका हें करून आमी आयज परतून पेटिशन करपाक येयल्या. कित्याक 30 डेजाचो टायम दिल्लो मदर ट्रेसाक परतून हें करपाक, रिकन्सिडर करपाक. आनी डॉक्टर ओदेतान सांगलां कितें कितें हडल आहा पळय तें आमचो आमी फॉलो अप करता. इवन आमी तेंचे पळय हिंगा प्रोविन्शियल आहा थिंगा लेगून आमी फॉलो अप केले. आनी तेणी आमकां सांगलां हें मदर सुपिरियरानूच हें घेवपाक जाता म्हणून. आनी ती आवट ऑफ इंडिया आहा आनी ती आवट ऑफ इंडिया येतोच ती आपणाचें कितें आहा पळय तें बाय मीन टायम जे बी डेलिकेट कंडिशनान हें पळय हें आहा थिंगा रावोंक जायना ते मातशें तेणी तेजेर नदर मारची आनी ते बेगींतल्या बेगीन तेणी रिपेर करचें आनी मदर ट्रेसाच्या हेकाय मिशनरी वा मदर ट्रेसाच्याय तांकां सांगचें आमी रिपेर करता आनी आमी तुमी कन्सिडर करता. हें करीत जाल्यार आमकां गोंयकारांक आनी जे पळय लोक मजत घेतात तांकां जाय ते बऱ्याक पडटा.
आयज आमी पेटिशन घेवन येयल्ली. डॉक्टर लोबोनू एक स्टँड घेयला की आपण सिस्टर्सांक घेवन येतोलेच म्हूण हिंगा. अँड अलॉंग विथ हर मी एंड मारियान स्टूड बाय. आतां पेटिशन घेवन परतून येयले आमी रिकन्सिडर करपाक हे कमिटीक आनी सांगपाक मातशें तांकां टायम दियाय. कित्याकू जी हेड आहा जनरल, शी इज आउट ऑफ स्टेशन. In fact, she is in Africa, wherein she is supposed to come down probably by mid of October or by end of October. So, that 30 days जे delay तेंका is not sufficient. Secondly, चोवपा गेल जाल्यार हे कंडिशनां ना, हाल्यां तर ती येताय म्हणली. If you see, we have been visiting these sisters. आमी तेंगेल्या शेल्टर होमाक गेले आनी जायतीं जाणटी डिसेबल जेश कोन आहाय आनी जेश कोन ह्यो सिस्टर्सो तेंची कुयदाद घेताय. दे आर बेड रिडन, दे कांट मूव, दे कांट इवन क्रॉल म्हणटाय जेश कोन तेंकां उबान घालूंक पडटा, उबान हाडूंक पडटा. सो हे कंडिशनां ना तेंकां हिंग दवरपाक. देर आर फ्यू वीच हॅव टू बी फेड, वीच हॅव टू बी लिफ्टड. तेंकां पॅम्पर घाल, तेंकां धुवपाक पडटा, पुसपाक पडटा, क्लिनींग पडटा. सो हे कंडिशनाक ना, हे रिपेराक येयला. सो सिस्टर्सांक तेश कोन आमी उलयले ते जाणा. सिस्टर्सूय म्हणपा लागलो तेंगे हांड न्हू आनी तेश कोन मागीर रिपेर वर्क केलें जाल्यार कित्याक आख्खें उंचल्यान चोयलें जाल्यार आख्खें गोटा उदक पण गोटा कोणशान गळो आहा आनी क्रॅक येयलो आहा आख्योय. सो हाफा तें तुमी चोयलें जाल्यार एश कोन बँड जालो आहा. सो ते रिपेरा येयलो आहा. So we have to repair that, and to repair this will take lot of time. So हांव हिंगा कमिटीको मागोता, as they say the Goa committee ji ha, they are doing an excellent job. I'm asking the president also, Neville, to reconsider this petition what we have given again and give them sufficient time and to repair this. आमी सोगली हाय हेल्प करपाक तेंकां. सो जाय जाण आमी मुळोले हा, आमी हेल्प करपाक रेडी आहाय. इफ दे टेक एन इनिशिएटीव टू रिपेर दीस एंड गिव इट बॅक टू द सिस्टर्स. सो आमी मागताय कमिटी कडेन प्लीज रिकन्सिडर दीस. आतां आमी रेजोल्युशन घेवन येयले ते दोना हें पेटिशन दिवपाकू कोण आसना, फकत ऑफिस बॉय आसलेलो डेविड. आमी डेविडा कडेन हें दिलो आहा आनी डेविडाको मागलो आहा तेका सांगोन की हें तुमी कमिटीको दिचें आनी आमगे सिस्टर्सांक परतून हिंग हाडचें म्हूण. कित्याकू हो जागो सिस्टरान बरें मोगान हो दवरलो आनी मादर ट्रेसा गेले हिंगा जायते मेमरीज आहाय. शी हॅज वर्क फॉर द डेस्टिट्यूट, फॉर द ऑर्फन्स, फॉर द इन्फंट्स, फॉर लॉट ऑफ मदर्स वीच वर दे ओल्ड. So she has struggled. So that has to go back to them again and only to them. So begging and pleading to the committee that it has to go back to the sisters, begging and pleading to the sisters to come back once it is repaired. So इतले मागोता. आता also म्हाका सांगपा जाय ही आता संस्था जी हा ती मादर ट्रेसाकूच वचपाक जाय आनी कोणाकूच न्हू. कित्याक फुडले म्हाका खबर ना जायत चलता गोंयांत. हिंग बिल्डर लॉबी ती कोण घालपा जाता. सिस्टर येवपा सोदनाय आनी केसो काणयो त्यो काणयो ह्यो काणयो आम केसल्यो काणी आयकपा नाका. हे पोतून सिस्टरांक वचपा जाय. हिंगा कोणा बिल्डर लॉबी बी इनवॉल्व जावपा शिरपणा ह्यो काणी सांगोन रिपेराच्यो आनी केसल्यो आम कोताय. सगळो लोक मेन करपाक रेडी आहा करपाक हे रिपेर वर्क. सो हांव हिंग मागोता आमगे संस्था कडेन ही परतून येवपा जाय आनी कमिटी कडेन मागोता परतून मादर ट्रेसा गेलेच सिस्टरां कडेन वचपा जाय. एंड नो बडी शूड गेट इनवॉल्व इन दीस. कित्याक आयको येत तेश कोनू कोमुदार लँड कॅप्चर केलो हाय, दोंगर कॅप्चर केलो हाय, कितना कॅप्चर केला आनी हें करपाक उगोच जाय. सिस्टरां एक काडे आतां परतून आपयताय. सो म्हाका आतां ही डिफरंटूय स्टोरी जाल्यार खबर ना. कित्याक आम पेटिशन आफ्टर पेटिशन फायल करीताय, फॉलो अप करीताय. सो आजून देखून हें रिपेराक गेल ना. सो हांव मागोता कमिटी कडेन हें रिपेरा वचपा जाय जाता तितू बेगीन आनी जाता तितू बेगीन तेंकां हाडपा जाय. थँक्यू.
आतां पळय फिदोलान पळय सांगलां तेजेरूच हांव ह्यो थोडेच सांगूंक सोदतां की हो जावन आहा प्रायम एरिया आनी ह्या प्रायम एरियेचेर जायत्या जाणांचे स्पेशली ह्या बिल्डरांचे दोवो आसून आमचे बॅकस्टेबर्स आहा हिंगा बॅक बायटर्स आहा तेणी आमच्या मोदें राबोवन हो दिसपोट केल्ल्या कडेन आहा थोड्यांनी हांव नांव सांगना टायम येयलो म्हणून तेंच्याय हांव एक्सपोज कोत्तलो आनी एक्सपोज केले म्हणून ते मनीस कोण आहा पळय तेय तुमकां कळटले बॅक स्टेबर्स कोण आनी तेकाच लागून हांव ह्या सनसेट गोवाच्या कमिटीक सांगता जरी तर तुमी तेंच्या शिकवण्यांचेर रावले आनी तेंच्या आयकॉन रावले तुमकांय खूब त्रास जाता तेका लागून हांव मागतां जे पळय तुमी न्ही हें घेतलात रेजोल्युशन घेतलात जे पळय मिशनरी ऑफ मदर ट्रिजाक वचून हाडपाक तांकां आमी पळय टायम मागला तेणी पळय टायम मागला कित्याक मदर सुपिरियर लिगन ना म्हणून भायर आहा म्हणून तो तांकां दिवचो आनी हे रिपेर करपाक तुमी हातीन घेवचें तुमकां मजत जाय की गोंयकार गोंयान आसात गोंया भायर आहात आनी अख्ख्या संवसाराचो लोक तयार आहा तुमकां सपोर्ट करपाक इतलेंच म्हजें सांगून आनी हे बॅक स्टेबर्स आनी बॅक बायटर्स पळय आहा तांकां ही म्हजी ह्यो मॅसेज तुमी फाटीं राबात तुमचें काम तुमी करात ह्या हेच्या मध्ये तुम्ही पडो ना